सच्चे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. John chapter 15 verse 16. तुम्ही म्हाका विसरून काडूंक ना, हांवें तुमकां विसरून काडल्या. हांवें तुमकां विसरून काडल्या. ह्या सकाळच्या वेळार त्या सोम्याक आमी अर्घ्यां दिवया. ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासया. आज तो जेजू आमकां सण एकल्याक म्हणटा की हांवें तुमकां विसरून काडला. हांवें तुमकां विसरून काडला. तूं म्हज्या मोगाचो, तूं म्हज्या मोगाची. तुजे विरुद्ध वापरूंक केलेली खंयचीच हात्यारां आज ती सफळ जावची ना. आयजाय चॅप्टर 54 वर्स 17. आज तुज्या विरुद्ध खंयचीच हात्यारां वापरूंक देवसरान ट्राय करता आसा जाल्यार ती सफळ जावची ना. ती सफळ जावची ना. कित्याक हांवें तुका विसरून काडला. तूं म्हजोस आनी हांव तुजोस. हांव तुजोस, तूं म्हजोस. खंयचीच हात्यारां आज तुजे जैत व्हरची ना. जैत व्हरची ना. कित्याक जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 17. हांव जैत दितलो झुजारी. आयच्या दिसा तुका जैत दितलो झुजारी जावन हांव तुज्या सांगात रावता. हांव तुज्या मोदें रावता. जांफरो जायती वस्तू ते जैत वर घेतली ती तुजे जैत व्हरची ना. कित्याक हांव तुजो देव तुज्या सांगात रावता. ह्या सकाळच्या वेळा ताच्या बसवण्या खातीर ताका आमी अर्घ्यां दिवया. ताका आमी स्तुती करया. ताका आमी होगोसया. एक घडीभर आमच्या तळ्यात धांपया. आमचो हात आमी उक्ते दवरया. मोगाळा बापा, अर्घ्यां दिता हांव तुका आयच्या दिसा खातीर. बापा, तुज्या अगणीत मोगा खातीर. बापा, हर एका वेळार तुवें दाखयल्या त्या काकुती खातीर. हर सकाळी तुजो मोग वेगळो आनी वेगळो जावन आसा. तुज्या भुरग्यांचेर तुजी नदर लावन आसा आनी तुज्या भुरग्यांचेर तूं दयाळ दिश्ट लावन हर एका दिसा तुज्या भुरग्यांक राखून आनी सांबाळून व्हरून सगळो दीस आमचो चलोवन व्हरताय. बापा,
त्या तुझ्या अगणित काकुती खातीर आमी तुका अर्घा दिता. बापा, आयचो दिसच आमी तुज्या हातांत समर्पिता. तुजे सकत वर्ती जावन आसा. तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारात धाडणं, ताच्या भोवभगेंत अमोलीक रक्ताद्वारी आज आमकां सुटका आनी सोडवण लाभयले. जेजू, तोच म्हणटाय, हांव सत, वाट आनी जिवीत. वैसुम्या सासणी जिवीत तुझे तर मात्र आमकां मेळटा शिवाय खंयच्या वस्तूतावन खंयच्या व्यक्तीतावन न्हय. सासणी जिवीत आमकां दाखोवच्या खातीर ह्या संवसाराक तूं आयलाय. दिता हांव तुका अर्घा सुम्या. तुका वाकणटा हांव, दिनवासता हांव, होगोसिता हांव सुम्या. हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या सकाळच्या वेळार दिव्या अर्घात ह्या सुम्याक हांगा शिबो अपूर्वाची टेस्टमनी तुमी आयकतला. कलमडे मागण्याक आयली भयण 5-6 वर्सां कठीण पेंगटा दूख, तिका बागवंक जायनातले, उठोवंक जायनातले. तसल्या परिस्थितीन जेजून कंप्लिटली तिका बऱ्यापण लाभयला. अति जेजू अर्घ येता. ह्या गायनान भाग घेवन अपूर्वाची टेस्टमनी आमी आयकुया. त्या सुम्याक आमी सांगता म्हणून अर्घ दिवया. अर्घ दिता तुका सुमिया, सगळ्या म्हज्या काळजान. दिवाशी म्हूण म्हजे उपकार तुजो वाडून भरला व्हडा आनंदान. अर्घ दिता तुका सुमिया, सगळ्या म्हज्या काळजान. दिनवाशी म्हूण म्हजे उपकार तुजो वाडून भरला व्हडा आनंदान. अर्घ दिता तुका सुमिया, सगळ्या म्हज्या काळजान. रूपान तुझ्या म्हाका रुपीत केलाय देखून अर्घा तुका सुमिया. मोगान म्हज्या तुझे जिवीत भरलाय देखून अर्घा तुका सुमिया. अर्घ दिता तुका सुमिया, सगळ्या म्हज्या काळजान. दिनवाशी म्हूण म्हजे उपकार तुजो वाडून भरला व्हडा आनंदान. अर्घ दिता तुका सुमिया, सगळ्या म्हज्या काळजान. सर्गी दरबार साडून संवसारात आयलोय देखून अर्घ तुका सुमिया. खुर्सार मोडून आमची सोडवण केली देखून अर्घ तुका सुमिया. अर्घ दिता तुका सुमिया, सगळ्या म्हज्या काळजान. दिनवाशी म्हूण म्हजे उपकार तुजो वाडून भरला व्हडा आनंदान. अर्घ दिता तुका सुमिया, सगळ्या म्हज्या काळजान. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी 2 साक्स दिवंक आशेता. साक्स दिवंक गळाय केल्ल्याक देवा लागीं मोगसाणें मागता. पयली साक्स म्हज्या कुटुंबाची एक सांदो. तांणी एक इल्लीगल अशे बिजनेस केल्ले म्हाका दिश्टीक पडले. मागीर हांवें तांकां सांगलें तें करनाका म्हणून, बरें न्हू म्हूण. बट तेणी म्हाका आयकूंक ना. तेणी तें धरसून व्हेलें. मागीर हांवें देवा कडेन अशें मागलें, तुमची पळय पापा, तुज्या हातान तांकां समर्पिता. आनी 3 घंटेच्या मागण्यान हांव सदांच तांचे पासत मागतली. आतां ताणें तें स्टॉप केलां
इतले व्हडा जाप केल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दिता. म्हजी दुसरी साक्ष म्हजो घोव भायल्या गांवांत काम करनासता. ताणें म्हाका मनी ट्रान्स्फर केल्ल्या वेळार तें 2 दिसांनी येवन पावचें. 4 ते 5 दीस लागले. सो हांवें धन्या देवा लागीं मागलें 3 घंट्यांच्या मागण्यान बापा तुमच वाट दाखोवन ते पयशे म्हाका अमके दिसा येवन पावल्यार हांव साक्स दिसा म्हूण बसयलें. आनी तेचे राती हांवें बॅलन्स चॅक केल्ल्या टायमार ते पयशे येवन पावल्ले. धन्या देवाक हांव अर्गां दिता ह्या जाप केल्ल्या खातीर. आनी आमच्या पासून मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विंचनान आशिर्वादां तांच्या मिसांव वावराचेर मागता. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus. Thank you, Jesus. I'm Anita D'Souza from Vasai. Would like to give my testimony. First of all glory and praise to God. I'm sorry for giving this testimony late. I was suffering from severe migraine headache for almost 30 years. I put my petition to Brother Prakash and received the word of God. By repeating these word of God, I am now completely healed from migraine. My second testimony, I was having corn in my left hand on the palm, and I used to always keep hand on the palm and repeat the word of God. Now I am completely healed. My third testimony, I was suffering from heel pain. Now I am completely out of pain. My fourth testimony, I was suddenly diagnosed with bulky right ovary. Doctor told me to undergo a surgery. We again put our petition to Brother Prakash and got the word of God. We continuously started repeating the word of God. I undergone a surgery for the same on 23rd of November, and the surgery was successful and I am back home. I thank the Lord for his wonderful blessings on me. Also, I thank Brother Prakash and Divine Mercy entire prayer group for praying for us. May the Almighty shower his countless blessings on Brother Prakash and his team. Alleluia. Praise the Lord. संगत मिळून 5 बसून विश्वासान म्हणया. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपल्या बियातल्यांची दया करता. Deuteronomy chapter 31 verse 8. सर्वेस्परच तुझ्या मुखल्यान भेटलो, तो तुझ्या सवे आसतलो आनी तो तुका साडून घालचो ना आनी तो तुका सांगचो ना. Isaiah chapter 49 verse 16. पळय हांव तुझें नांव तुज्या हाताच्या ताळवाचेर बरयलां, तुजे वंटे सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. Ezekiel chapter 34 verse 16. सांडलेल्यांक हांव सोदतलो, वाट चुकलेल्यांक हांव पाटी हाडटलो, गायल्ल्याचे गाय बांदतलो, पिडेस्तांक घट करतलो. Jeremiah chapter 1 verse 8. तांकां भियानाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवे आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. गायल्ल्याचे गाय बांदतलो, पिडेस्तांक घट करतलो. आज घायल्ल्याचे गाय बांदतलो तो जेजू आनी आमची पिडा बरी करतलो तो जेजू आमच्या सांगात आसा. ह्या सकाळच्या वेळा समर्पया आमचे जिवीत त्या जेजूक सोम्या. तूं सलोन वर आयच्या दिसा म्हाका तूंच म्हजो आसरो आनी म्हजो आदार, तूंच म्हाका राखून वर म्हणून संपूर्ण आमचे जिवीत समर्पण दिवन हांगा शिदून टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव शेरीन फेर्नांडीस मंगळूरतावन देवान म्हज्या जिवितान केल्ल्या वर्त्या अजपा विशयान साक्ष दिवंक आशेतां. फाटल्या 11 वर्सां भुरग्याच्या देण्या खातीर हांव आनी म्हजो पती भोव आशिवन आसल्या. सबार वैजांची भेट केल्यार हर एक फावटी आमकां निरासपण भोगतले. ह्याच वर्सा मार्चांत म्हाका डिवायन मर्सी पंगडाचे मागण्याचें लिंक मेळ्ळें आनी हांवें ह्या खातीर ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. आनी अशें म्हाका मेळिल्लें देवाचें उतार सदां न्हीत हांव आनी म्हजीं कुटुंबादारां
उसार आसल्या आनी सदांय ह्या मागण्यांत आमी भाग घेतल्या. मे म्हयन्याच्या अखेरीक हांव गर्भस्त जाल्या म्हणलो विशय कळ्ळो आनी थंय तावन आज पर्यंत देवान म्हाका कश्टां आनी वरातावन राखलां आनी सांबाळ्ळां. आतां म्हाका 8वो म्हयनो चलून आसा. म्हज्या जिणयेंत इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाचो हांव काळजांतावन उपकार बावरतां आनी आमचो भावार्थ सोडोवंक सदांच कुमक करच्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या पंगडाचो हांव उपकार बावरतां. देव तांच्या मिसाव वावरांत सदांच आदार दिवं दी म्हूण मागतां. अर्गां तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू. हांव रोशल दुबयतावन हांव म्हज्या 3 वर्साच्या पुताचे साक्ष दिवंक आशेतां. आमी ऑक्टोबर नोव्हेंबर गांवांत आसतना ताका 2 फावटी ताप तकली सोडिल्लो. पयले फावटी दोतोराक दाखयल्या वेळार तो आयरन डेफिशियन्सी आसा म्हूण 3 बॉटल आयरन वखद कंटिन्यू दिवचे म्हणलो. सो 2 दिसां उपरांत तो हुशार जालो. उपरांत 10 दिसां उपरांत परत्यान ताप आयलो आनी तकलेक सोडलो. डेंग्यू परत टेस्ट करतना नेगेटीव आसलो. मागीर हेड EEG स्कॅन केल्ल्या वेळार इल्लो शिरांचे प्रॉब्लम आसा म्हूण 2 years मेडिसीन चुकाय नासतना दिवचे. तो वाडोवन येतना समज जाता म्हूण डॉक्टरान सांगलें. आतां मेडिसीन चालू आसा. तो हुशार आसा. ताका ताप तकलेक सडटना दोळे वयर केल्लो, हात पांय कोक्के केल्लो. हांव एकदम भियेली. पूण धंय साणी नासतना किर्तन 121 कंटिन्यू रिपीट करून ताका उदक पुसलें. तांतसो तो दोळे सोडून समज जालो. 2 फावटी म्हजें फर्स्ट एड ट्रिटमेंट जावन आसलें किर्तन 121. हांव भियान कांपून आसल्यार म्हजें धैर्य जावन आसलो जेजू आनी देवाचें उतर किर्तन 121. तातूंत म्हाकाय धैर्य मेळ्ळें आनी म्हाका विश्वास आसलें की जेजू म्हज्या पुताक कांय जावंक सोडचो ना म्हणलें. हें इतलें व्हडलें अजाप देवान केल्ल्याक हांव सदांच अर्गां दिवन आसा. थँक्यू लॉर्ड. लव यू जेजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. पळय म्हज्या मगजचो डॅनियल चॅप्टर 14 वर्स 23 आमी पळयल्ले वय जाल्यार एक मोठे घडीत आमी त्या सुद्दां आयकूंक शकतले. आयकूया. त्या जाग्यार एक मास रोप आसलो आनी बाबिलोनाचो लोक ताची पुजा करतलो. रायान दानियेलाक म्हळे, हो एक जीवो देव न्ही म्हूण तुज्यान सांगूंक जावचें ना. देखून ताचे आराधन कर. आतां दानियल कितें म्हणटाय पळया. दानियेलान म्हळें हांव सर्वेस्परा म्हज्या देवा शिवाय देवाचे मात्र आराधन करता. कित्याक तो खरोच जीव, तो एकलो खरोच जीवो देव शिवाय आनी कोणाचीच हांव आराधन करिना. म्हज्या मगजचे न्हू त्या सर्व जीवशी मारता. ताच्या मागीर सगळे सांगात बॅबिलोन नगरा ह्या विशीं खबर मेळटा. वर्स 28 ते रागान पेटले आनी राया विरुद्ध मांडणी करून म्हळें, राय एक जुदेव जाला. ताणें बेलाचो नाश केलो, मासोपा जीवशी मारलो आनी ह्या जगाचो संवार केलो. देखून ते रायशी गेले आनी तांणी ताका म्हळें, दानियेलाक आमच्या हातान दी, ना तर आमी तुका आनी तुज्या कुटुंबाक जीविशी मारतले. वर्स 30 तांणी ताका इतलो आग्रो केलो की रायान जबरदस्ती खाल दानियेलाक तांच्या हातान दिलो. वर्स 31 पळय. वर्स 31 ताणी दानियेलाक सिंहाच्या दोलींत उडयलो आनी तो तांतू 6 दीस आसलो. दानियेलाक सिंहाच्या दोलींत तांणी सगळ्यांनी मेळून उडयलो. 6 दीस दानियेल एक सिंहाच्या दोलींत आसलो. म्हज्या मगजचे न्हू 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3 वर्स 16 म्हणटा की तूं देवाचे मंदीर देवाचो आत्मो तुज्या भितर वस्तिकान आसा. Psalm 127 वर्स 2 पळया. Psalm chapter 127 वर्स 2 पळया. आमी घडये सकाळी फुडें तुमी उठशात, वेळ करून तुमी न्हिदूंक वयताल्यात, घाम पिळून दिसपरतो ग्रास जोडशात, तरी सगळे व्यर्थ. कित्याक आपल्या इश्टांक सर्वेस्पोर निदेन ते दिवंक शकता. पळय आमी 7 दीस त्या सिंहाच्या दोलींत तो आसलो. पण दोलींत 7 सिंह आसले आनी दिसपरती तांकां 2 मनशाची मोडी आनी 2 बोकरे दिताले. पूण तांणी दानियेलाक ग्रासूंक जाय म्हण आतां तांकां कांयच दिनातले. कित्याक म्हणल्यार एक फावटी दानियल पडच्या पयलेच ह्या सगळ्या सिंहांनी त्या खावंक जाय, ताचे सगळे हाडापिटो करूंक जाय म्हणून ह्या सिंहाक कांयच ताणें दिवंक ना. बुकेन दवरले. वर्स 33 आमकां म्हणटा की जुदयांत हबाकुक नांवाचो एक प्रवादी आसलो. ताणें रांदप केल्लें आनी एका दालयेंत उंड्या कुडके घालून हे सगळे लुंचाक दिवच्या खातीर
तो वेतालो. वर्स 34. पूण सर्वेस्पराच्या दुतान हाबाकुकाक म्हणलें, तुज्याकडे आसा तें जेवण बाबिलोनांत सिंहाच्या दोलींत आसल्या दानियेलाशी व्हर. वर्स 35. हाबाकुकान म्हणलें, हांवें बाबिलोन पळोवंक ना आनी दोली विशीं म्हाका कांयच कळीत ना. हो हाबाकूक म्हणटा की खंय बाबिलोन आसा तें म्हाका कळीत ना, खंय दोली आसा ती म्हाका कळीत ना. हांवें कशें जेवण व्हरून थंय दिवचें? पळया म्हज्या मगजनो. उतर म्हणटा साम चॅप्टर 121 वर्स 7 पळय. साम 121 वर्स 7 पळया. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. हांगा पळया 7 दीस सिंहाच्या दोलीन दानियल आसा जाल्यार एकच एक वाघ ताका हात लावना, एकच एक सिंह ताका हात लावना. कित्याक म्हळ्यार देव दानियला पक्षान आसलो, देव दानियला सांगता आसलो. त्या खातीर झकारिया 2:9 म्हणटा की हांव सुद्दां तुज्या भोंवतणी उज्याचो पागोर जावन रावतलो आनी म्हजी महिमा तुज्या सांगता आसतली. म्हज्या मगजनो, भुकेल्ले सिंह त्या सुवातेर आसले, तांकां जेवण कितले दिसां दिवंक नातले, कोण पडटा ते खावचे त्या परिस्थितीर आसले. जाल्यार दानियलाक त्या सुवातेर लोटल्या वेळार एकच एक सिंहांनी ताका हात लावना, या ताका कांयच करूना. कित्याक दानियलाक रचल्या देवाक ताणें पळयलो जांफरू. म्हज्या मगजनो, आमची जिवीत आमकां रचल्या देवाचेर आज नदर लावंक जाय. दानियलाचें सगळें जिवीतच त्या देवाक ताणें समर्पण दिलें. म्हज्या देवा शिवाय खंयचे वस्तूक हांव आराधन करिना म्हणूंक लागलो तो राया मुखार. खंयच्याय वस्तूक ना, हांव म्हणजे सिर्फ म्हज्या देवाक हांव आराधन करता. म्हज्या मगजनो, आमचें आराधन कशें जावन आसा? इल्ले कश्ट येयले वेळार आमी दंड हळटावंगी, इल्ले आमचे जिवीत अस्कत भोगल्या वेळार आमी कांगाल जातावंगी, आमच्या कुटुंबात इल्ले कश्ट येयल्या वेळार आमी सगळो भावार्थ सांडून सोडटावंगी. दानियलाच्या जिवितांत हर एक कश्ट दानियल उबे रावलो. म्हज्या देवा शिवाय हांव कोणाकच आराधन करिना. ना कश्टाक, अनवराक, इरारायक, बेजारायक, खंयचे वस्तूक न्ही, सिर्फ म्हज्या देवाक हांव आराधन करता. पळया, देव आपल्या भुरग्यांक निदें दी सगळें दिवंक शकता. हाबाकुकाक दैवीक आत्म्यान धरलो आनी दोलीच्या मुखार हाडून दवरलो आनी दानियल घे जेवण. त्या सुवातेर उतार म्हणटा की दोलींत 7 सिंह आसले आनी दानियल एकलो. आनी हाबाकुक चिंतलें जेवण दानियलाक सदां मेळटलें. म्हज्या मगजनो, दानियलाचे पोटाची भूक देवान हर एक दिसा थांबयली. उडास दवरा. दोलींत 7 सिंह आसले. 7 सिंहाची म्हज्या मगजनो भूकी देवान थांबयला जांफरू. आनी दोलींत आसल्या दानियला विशा देवाक इतली काळजी खंत आसली की हर एक दिसा हाबाकुका द्वारे जेवण दानियलाक मेळटलें. म्हज्या मगजनो, दोलींत आसल्या दानियलाचो हुस्को देवाक आसा वय जाल्यार, दोलींत आसल्या दानियलाक देवान राखला वय जाल्यार, दोलींत आसल्या दानियलाची भूक त्या देवान थांबयला वय जाल्यार, हर एक दिसा हाबाकुका द्वारे जेवण त्या दोलींत देवान ताका प्रोवायड केला वय जाल्यार, तुझे आनी म्हजे समस्ये आज त्या देवा मुखार व्हरते की एक घडी चिंतून पळया. बऱ्या रितीन बायबल घेवन आज वाचा दानियला विशयान. डॅनियल चॅप्टर 14 वर्स 28 ना जाल्यार 23 येतून बऱ्या रितीन वाचया. कित्याक दानियलाच्या पोटाची भूक त्या देवान थांबयली. तस ते व्हरतो. आज उतार म्हणटा की साम चॅप्टर 91 वर्स 11 पळया. साम चॅप्टर 91 वर्स 11 पळया. तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्या, सगळ्या वाटांनी तुका राखच्या खातीर आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. दुतांक ताणें आज्ञा दिला. तो पडता आसतनाच त्या दोलींत आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिला आनी त्या दुतांनी देवाच्या दुतांनी दानियलाक आनी त्या सिंहाक सांबाळून व्हेलें. म्हज्या मगाच्यान
आयच्या तुज्या वाटेक तो देव आपल्या दुतांक दान तुका राखतलो सांबाळटलो. तूं भायर भितर वता आसतना देवाचे तर म्हणटा साम चॅप्टर 121 वर्स 8 म्हणटा की तूं भायर वता आसतना तूं भितर वता आसतना तुजो देव तुका राखतलो आनी सांबाळटलो. उतार म्हणटा साम चॅप्टर 138 वर्स 7 and 8 पळया. विज्ञानी म्हाका वेडो घाल्या रे, विज्ञानी म्हाका वेडो घाल्या रे, तूं म्हजो जीव सांबाळटा, तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. विज्ञानी ताच्या विरुद्ध सगळें मांडणी केली. त्या सिंहाच्या दोलींत घाल्ल्या वेळार त्या सिंहा पोटाक नासतना बुकेन दवरले जांफरो. म्हज्या मोगाचेर उतार परतून ऐकाय आमी. विज्ञानी म्हाका वेडो घाल्या रे, विज्ञानी म्हाका वेडो घाल्या रे, तूं म्हजो जीव तूं म्हजो सांबाळटाय, जीव सांबाळटाय. म्हजे रागान जळटल्या म्हज्या रागान जळटल्या म्हज्या म्हज्या दुस्मानाचेर तुजो हात तूं उबारताय, तुजो हात तूं उबारताय. तुजो उजवो हात म्हाका निवारता, तुजो उजवो हात सदांच म्हाका निवारता, सदांच म्हाका निवारता. म्हज्या मोगाचेर राय आयलो. दानियाला पळयता आसतना दानियान जिवंत आसा 7 दीस त्या दोलींत आसले कळ्ळे. दानियाला भायर काडले आनी कोणें दानियालाच्या मांडणी केला तांकां सगळ्यांक त्या दोलींत घाले. दोलींत पडच्या पयले त्या शिवानी वयर सोडून तांकां खावन नास केले. म्हज्या मोगाचेर आज आमचो देव व्हरतो. दानियालाक राखलो देव म्हाका आनी तुका राखता. दानियालाचे पोटाची भूक थांबयलो तो देव, दानियाला सदांच जेवण दिलो तो देव आज तुकाय आनी म्हाकाय तो राखून व्हरता. देवाचे पूर्ण विश्वास दवरा, पूर्ण विश्वास उतराचेर पातयेवया आनी संपूर्ण आयचेच तो आमकां राखून व्हरतलो, सांबाळून व्हरतलो, सुटका आनी सडवण तो आमकां लाभयतलो. एकडे आमचे दोळे धांपया. मोगाळा जेजू, आमचे जिवीत आमी तुज्या हातांत समर्पण दिता. तुजी अगणित काकू तूं आमचे देवय सुम्या. सुम्या दानियालाक हाबकुकाद्वारे सदांच जेवण फावो केलाय. ताची पोटाची भूक तुवें थांबयलाय. आमचो दीस पडतो ग्रास आमकां दी. रिणान पडोवंक आमकां दिनाका. कश्ट आमचे जैत वरी नाशे. संवसारी पोकळ्या गाजाल्याक आनी वायट वस्तू भुलानाशे आमकां राखून व्हर सुम्या. तुजी अगणित काकूत आमचे देवय. तुज आमकां चलोन भर. तुज्या कृपेन आमकां भर. आशिर्वादीत कर, बेसांवांनी भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरान आमी अनौन्स केल्या प्रमाणे एकामेकाक सांगा, तरणाट्यांक, भुरग्यांक आनी जण एकामेकाक सांगा. प्रत्येक तरान फेब्रुवारीच्या 5 तारखेर एकोस ऑफ झॉयन गॉस्पल बँड मेगा कन्वेन्शन येया. सुमेची सकत अनुभव आयतारा दीस जावन आसा. सांजेर 6 वरां थांव 10 वरां मिस विशेष आराधन आमच्या सुवातार आसतलें. येया आनी सुमेची सकत अनुभव करया. परत 4 टेस्टमनी आयकुया. त्या सुमी अर्घ दिवया, वाकणया आनी दिनवास या आनी मागा. प्रत्येक फेब्रुवारी आनी मार्च जायत्यो रितीऱ्यो बूक जालात, जायत्यो रितीऱ्यो आसात. ह्या टिमा खातीर, ह्या जमती खातीर आनी आमच्या ते कंटिन्यू मागा. सुमेची काकू सदांच आमी जण एकले अनुभवाचे खातीर. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीसस. हांव मँगलोरतावन म्हजे साक्स दिवंक खुशी व्हरता. हांव म्हज्या गेले ते वर्सा म्हज्या भुरग्या पासत ब्रदर प्रकाशा लागीं मागून पिटिशन धाडलें. गेले ते वर्सा नोव्हेंबरांत हांवें म्हज्या भुरग्याक LKGक एडमिशन केलें. बट म्हजे भुरगे स्कुलाक वचूंकूच तायकनातले. मस्त हट्ट करतले, रडचे. स्कुलाक गेल्यार थंय हांव फाटीं धांवून येवचे. डेली अशेंच जालें. 3-4 म्हयने अशेंच. हांव ताचे विशीं मस्त टेन्शन करतलें. मागीर ब्रदर प्रकाशान धाडले बायबल वर्ड्स रिपीट करता येत असले. ह्या वर्सांत हांव ताका UKGक हांवें घाल्लें. गेल्या त्या वर्साक कंपेर केल्यार ह्या वर्सा ते एक 80% एक बऱ्यान वचून आसा. तितले हट्ट येना, ताचे रडणे खंयचेय ना. आतां ते बऱ्यान स्कुलाक वचून आसा. इल्ले वचून म्हणटा जाल्यार गेले ते वर्सा मस्त हट्ट करतले. आतां ताचे इल्ले हट्ट रडणे सोडून बऱ्यान स्कुलाक वतात आसा. हे उपकार म्हाका फावो केल्ले धन्य देवाक हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे पासत म्हज्या भुरग्या पासत
मागिल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांचे टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. I am a 39-year-old working woman from Mumbai. Today I want to testify for the word of God suggested by Brother Prakash. The conditions at work were getting stressful and I started getting anxiety problem. In spite of being a senior team member and helping the team in difficult times, I got no recognition for my work. I started looking for a new job, but nothing was coming my way. The guilt that I was not able to give my child some time was also killing me. In this phase, I got diagnosed with tuberculosis. I lost hope and my frustration and anxiety increased. My sister wrote to Brother Prakash and brother suggested words from Bible, Psalm 91 to 15, Philippians 4 to 6. I kept praying for a job with better working condition and the job timing to match with my daughter's school time. After applying for many jobs, I got a call from a UAE-based startup company for a remote job position, and the timing offered by this company also allowed me to spend time with my child. I cannot thank Jesus enough for listening to my prayers and showing me this ray of hope. Besides, my health is much better, anxiety issues have come down, and my professional growth prospects with the company are also good. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. God also bless Brother Prakash for the good work that he is doing. प्रेज द लॉर्ड. हांव फिलोमिना नायगांवतान उलयतां. पयलीं हांव देवा काळजांत हांव नर्गां दितां आनी म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. 5 वर्सां तावन म्हज्या पुताक एका चलये लागीं रिलेशनशीप आशिल्लें. तशेंच तांकां आमी काजार करीजे म्हणून 5 वर्सां तावन आमी आशेतल्यो. तशें मस्तू अडकळ्यो आयल्यो. हांव देवा कडेन सदांय मागतलीं. तशें म्हज्या पुताची काजाराची डेट एका वर्सा पयलें जानेवारीन 2022 म्हणून फिक्स जाली. म्हळ्यार डिसेंबराच्या 2022 डिसेंबर 28 गोंयांत रिवर बँक ग्रावंडार म्हणून फिक्स जाली. तशें हांव मस्तू भियान आशिल्लीं आनी सदांय तुमचें मागणें आयकतलीं. वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतलीं. कसलीच अडकळी आनी उणेपण आनी अडचणी येनासतना बऱ्या तरान काजार जावं दी आनी एक बरें कुटाम बांदून हाडूंक देव म्हज्या भुरग्यांक कृपा दिवं दी म्हणून हांव मागतलीं. तशें 2022 डिसेंबर 28 बऱ्या तरान गोंयांत म्हज्या पुताचें काजार जालें आनी म्हजो घोव काजाराच्या दुसऱ्या दिसा सीक पडलो. तरी हांव भियोंक ना. देवाचेर हांवें पूर्ण पातयेनी दवरली आनी दाक्तरा कडेन वचून इंजेक्शन आनी वखद घेतलें आनी डिसेंबराच्या 31 आमी बऱ्या तरान बॉम्बे पाटी येवन पावल्या. म्हणून हांव देवा काळजांत हांव नर्गां दितां आनी देवान आमच्या कुटुंबाक मस्त उपकार केल्यात आनी बेसावण भरलां. तशें ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या कुटुंबाक आनी ताच्या टिमाक आनी सर पाद्र्यापाक देव चड आनी चड बळ भलायकी आनी कृपा दिवं दी. देवाचे उतार सगळ्या संवसारा प्रसार जावं दी. देव तांकां बळ भलायकी दिवं म्हणून हांव सदांय देवा कडेन मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया आमेन. Praise the Lord. I am from Goa. My name is Myra Fernandez. I want to give my mother's testimony. Her name is Rupa Fernandez. After Christmas, she got fever, cold, dry cough, stomach pain, and full body pain. Next day, we went to doctor. Doctor told to do blood test 8 type and scanning because of her stomach pain. Then I put a petition to Divine Mercy Group. They gave word of God. I and my mother was repeating the word of God every day and was watching morning prayer, afternoon prayer and night prayer every day. Then we went to do blood test and scanning. Second day we went to take blood report and scanning report, and blood report and scanning report came normal. Thank you, Jesus, to do such a miracle in my mother's life.
Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. I adore you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. And Brother Prakash family and his entire team, God bless you all in good health.